जेजू राया थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ती दोड्या संभ्रमांत आमी आसा. तुमी चिंतूंक पुरो कसले 3 संभ्रम घे म्हणून. पयल्यान पयलें आज साद्या काळाचो निमाणो आयतार, 34th संडे, आनी हाच्या उपरांत येवचो आयतार नोवेल देवस्तुती वर्स आमी आरंभ करता, इयर 3 सायकल 3C. आनी हो 34th संडे जाल्ल्या उपरांत आमी सगळे आदवेंताचो काळ सुरू जाता. दुसरो संभ्रम आसा, आमची गायन मंडळी आज तांची पात्रून सान सिसिलियाचें स्मरण करून देवाक अर्गां दिता. फाटल्या सगळ्या वर्सां सिसिलिया मुखांतर देवान वतुल्ल्या बेसांवां पासत अर्गां दिवच्या पासत तांच्या पासत ही मागया. कित्याक एका मिसाच्या बलिदानांत कंतारी एक प्रमुख पात्र घेता. आमची काळजां आनी मोना देवा थंय उबारूंक गायन भोव गरजेचें. पूण तिसऱ्यान आनी प्रमुख जावन आमचो फोकस आज आमी करच्या फेस्ताचेर क्रिस्त रायाचें फेस्त. जेजू सार्वत्रीक सट्टांचो राजा राय म्हणलें हें फेस्त. थोडीं सवालां हांव तूं विचारतां आनी हांव तूं जाप दितां, कित्याक काल हांवें सान पळयलें. पूण थोडीं सवालां तुमकां जाप दिवयेत, संपी सवालां. पयल्यान पयलें हें फेस्त खंयच्या पाप साहेबान दिल्लें म्हणून विचारलें काल हांव तूं सांगतां. पापा पियूस 11व्यान खंयच्या वर्सा 1925 1925 भुरग्यान बरें आयका मागीर विचारता. कित्या खातीर हें फेस्त दिलें म्हणल्यार हें गरजेचें. पयलें महाझूज जाल्लें मात्र लोक सगळो घायेल्लो, निराश्रीत जाल्लो, कुडीन गायल्लो, अतिम्यांती गायल्लो, म्हणजे देवातान पयस गेल्लो, नास्तिकता, विलासी जीवन. आनी दुसऱ्या महाझुजाक तयारी जातली, सेकंड वर्ल्ड वॉर. तो वळच्या पापा पियूस 11व्याक हें पळोवन मस्त बेजार जाता, मस्त दुखता. आतां आमी कितें म्हणीक लोकांक सांगात हाडिचें, एकठांय जाय. आनी त्या उद्देशान पापा हें फेस्त आमकां दिता, क्रिस्त रायाचें फेस्त. आज सामान्य जावन युनिवर्सल सेलेब्रेशन, हें सार्वत्रीक सेलेब्रेशन. हर एका दियेसीजेंत पवित्र येवकारिस्ताचो पुरशांव चलता. हांव मोल्टा आसलो एका वर्सा, कोलो दबाजो हें फेस्त म्हळ्यार सकट कोणशांत लोक कन्वर्ज जाता एका जाग्यार. आमी आज कल्याणपूर मिलार खातेद्रालांत हांव माउंट रोजरीक पुरशांवाक वेता. ह्या दिसा हर एका दियेसीचो बिसायब गवळी बाप ताच्या परजे सांगाता युकरिस्तीक पुरशांवान भाग घेता. कोडयाळ दियेसीजींत एपिफनी परगटणेच्या फेस्ता दिसा पुरशांव करतात. वो पुरशांव कित्याक म्हणली 4 कारणां हांव तुमकां दिता. हे इल्लें बॅकग्रावंड तुमकां दिल्ल्या उपरांत मागीर आमी विशय घेवया. पयल्यान पयलें पवित्र येवकारिस्त थंय उक्त्यान भावार्थ पासारच्या खातीर युकरिस्टीक प्रोसेशन. बेजाऱ्याची गजाल कार्य म्हळ्यार आमच्या दियेसीजींत कल्याणपूर वारड्याचे आनी उडपी वारड्याचे मात्र येवचे, उरले पयस आसले येनात. देखून हांवें थोडे फावटी सांगचें, हो पुरशांव कारकळ वारड्यान ती करीचे, कुंदापूर वारड्यान ती करीचे, शिरवा वारड्यान ती करीचे. तो वळ तांकां कळटा ताचें वॅल्यू आनी ताचें इम्पॉर्टन्स कितें म्हणलें कळटा. नाजाल्यार पार्टिसिपेशन लिमिटेड. नाजाल्यार आमच्या दियेसीजींत सादारण 60,000 लोक आसा. 60,000 लोकांत 2.5 3,000 मॅक्झिमम येवचो. पार्टिसिपेशन आनीक इश्यू. दुसऱ्यान हो पुरुशांव कित्याक म्हळ्यार टू एक्सप्रेस अ युनिटी अँड सॉलिडॅरिटी. आमचें भाव बांदवपण पासारच्या पासून एकतार. थंयसर एक आज आमच्या फिरगजेचें वेहिकल, आमच्या कॅन्युटन सोबीत वेहिकल रेडी केलां. फाटल्यान एक थीम आसा बरवोशाची यात्रिकां. थंयसर 4 जण आसात, एकामेकाक धरलां तांणी आनी निमाण्या व्यक्तीन धरलां कुर्साक. दिस इज सॉलिडॅरिटी अँड युनिटी. आमचो एकतार पासारचें डिविजन केलें जायना, आमकां डिवायड करूंक पळयतात. तिसऱ्यान परत कॉन्सक्रेशन करता आमी, रिकॉन्सक्रेशन. बावतिस्मा वेळा आमकां समर्पण केल्लें, सँक्च्युअरींत आमच्या मायन भेटयल्लें आमकां. कॉन्फर्मेशन कुमगारा वेळार आनी पुरो आमी कॉन्सक्रेशन केल्लें. आज गोवळ्या सांगाता निमाणें बेसांव काण घेवचे पयलें आमी कॉन्सक्रेट करता, समर्पण करता. आनी चवथें भारी गरजेचें भारताच्या कॉन्टेक्स्टार जेजूक आमी आमच्या मार्गांनी व्हरता, बिदींनी व्हरता, रस्त्यांनी व्हरता, गांवांचेर व्हरता. आमच्या गांवाचेर जेजू बेसांव घाल. आमच्या सकट लोकांचेर, हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळ्यांचेर तूं बेसांव घाल. एक सामरस्या,
एकवटांची करपा दी म्हूण हें बॅकग्रावंड भुरग्यांनो. आतां सांगा म्हाका, राय म्हणटना कल ही चिंतना तुमच्या मोतीक येतात. आतां तुमी उलयचे. अ किंग म्हणटना काले उडास येता. म्हाका सांगा पळया, म्हाका वेळ ना. तुमी तुर्तान जाप दिल्यार म्हाका सलीस जाता म्हजें काम. हू इज ए किंग? तेणें तावन म्हाका हांगा तावन जाप आयल्या बरें. हे म्हाका तूं पळयतात किंग म्हणल्या बरी. सिंग इज किंग. आं, आमचो मनमोहन सिंग आसलो, सिंग इज किंग म्हणजे फिल्मी आयिल्लें, सिंग इज किंग. हू इज ए किंग? रिनल, राय म्हणटना तुज्या मोती कितें उडास येता? उबे राव. हां, कितें उडास येता? आनी रायाक पळय गुतना लिडर. व्हेरी गुड. सांगा क्विक सांगा, वेगी सांगा. तुमी रायाक पळय गुतना, राणी म्हणलें गुतूना, सोल्जर म्हणलें गुतूना. हांव तूं सांगता जायत. हांव तूं सांगता आयका. राय म्हणटना रावळेर, पॅलेस, मंत्री, सोजेर, प्रजा, झुजां, हातेरां, मुस्तायकी, मुकुट भांगाराचो, मोचे, दोगलो, गोडे. तर जेजू गोंयचो राय. ताच्या लागीं हें कांय येना. देखून पिलातांनी सांगलें, तूं एक राय? आर यू अ किंग? वय, तुवें सांगचें बरी. पूण म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज सताचें, नितीचें, मोगाचें. सता खातीर हांव आयिल्लो, सता खातीर हांव मरतां. हेरोद राय काल्याक भियेलो ह्या देशा बाळशाबळोन. ताची कदेल आलता म्हूण हांगा आमचे थोडे बडी कदल आलतना आमकां इमेन दिसता. देखून ताजें कदल आसलें देखून पदवी येता म्हण ताका जिवेशी मारूंक ताणें ताज्या सोजरान धाडलें. आतां म्हाका हें म्हणी सांगा, त्या रायांक, आतां रायांची थोडीं नांवां सांगतात गी म्हाका, रायांची थोडीं नांवां सांगतात गी. तुमी म्हाका पळोवंक ना तुमी? हां, दावीद राय पवित्र पुस्तकांतलो न्ही आमचे चरित्रेंत, हिस्ट्री. अशोका, हां, अकबर, अमर अकबर अंतोनी, हां, टिपू सुलतान. हो म्हज्या देवा. हां, टिपू सुलतानाचें कामां सांगता तुमकां मागीर हांव. ओके. हां, मागीर हां, कॉन्स्टंटायन. ओके. हां, व्हेरी गुड. हाल भुरगीं आमचे एक्टीव जाल्यात आज. व्हेरी गुड. हां, सोलोमन. ओके. हां, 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 किंग चार्ल्स. ओके. नेपोलियन, अलेक्झांडर. ओके. आतां त्या रायाक आनी ह्या रायांक असो फरक खंयचो सांगा. वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन दीज टू टायप्स ऑफ किंग्स? पळया, त्या रायांक नेपोलियन आनी पुरो म्हळें तुमी, अशोकानी म्हळें तांकां रावळेर आसलें. ह्या रायाक जल्मोंक सै जागो ना. खावणेंत जल्मालो, भाड्याच्या फोंडान ताका दवरलो, मातें तेंकूंक सै सुवात ना. त्या रायाच्या माथ्यार भांगाराचो मुकुट, ह्या रायाच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट. त्या रायांक दर्याळ मुस्तायकी दोगलो आसलो आनी ह्या रायाक विणगो आसा, एक आड वस्तूर मात बांदला. त्या रायांक मोचे आसले, ह्या रायाच्या पांयांत वणूस येतनात. त्या रायांक घोडे आसले, फौज आसले, ह्या हो राय गाडवाचेर आयलो. त्या रायांक आर्मी आसले, फौज आसली, ह्या रायाक आपोस्तल 12 मात्र. तर कित्याक हो राय? नाव सिरियस क्वेश्चन विचारता. तें खालें बरयलां वयर, INRI. वॉट डज दॅट मीन? What does that mean? Jesus Nazarenus Rex Judeorum. जेजू नजरेत जुदेवाचो राय. ही कळवणी पिलातान बरोवन घाली. तर वाय पीपल आर फॉलोईंग हिम? ताका आनी कितें ताचो पाटलाव करतात काल्याक? ताच्या खाल्या ही हॅज नथींग, एब्सोल्युटली नथींग. खाल्या खातीर हांव तुमकां घडीत सांगता. देन यू वील अंडरस्टँड वाय वी फॉलो दीस किंग इवन आफ्टर 2000 years of his death and resurrection. अब्राहम लिंकन अमेरिकाचो नांवाडीक प्रेसिडेंट. तुमकां गोत आसा अब्राहम लिंकन काळ्या वर्गाच्या लोकां खातीर, निग्रो म्हणटा आमी, काळे म्हणटा पळय, आज म्हणून जो तांकां तशें आमच्या गांवांत तशें करतात. कास्ट सिस्टम, दलीत, शुद्र आनी ब्राह्मण म्हूण आमी हांगा तफावत केला आनी जावनूच आसात आनी मुखले दीस येतले. अब्राहम लिंकनान तांच्या बसत मस्त झुजलो. एक फुटी अब्राहम लिंकन इतलें बरें गेल्ल्याक ताका गुळो घालून लगाड काडलो एका थिएटरान. आनी गुळो घालून लगाड काडल्या वेळार ताची बॉडी निर्जीव कूड पब्लीक विविंगाक, सार्वजनीक पळोवच्या खातीर क्लिवलँड, ओहायो म्हणल्या लागीं दवरली. आनी थंयसर
तूं लोक लायन करून येतलो आमी पळय कोणी एक व्हडलो मनीस पाद्र्यार सरले वेळार पुरुशांवर येता पळय तशें पळोवंक येता आसतना एक काळ्या जाती म्हळ्यार कातीची स्त्री आयली एका ल्हान भुरग्यांक आनी घेवन 5 वर्साच्या भुरग्यांक हाडून येतना ती लागीं पावले गुडले तिच्या पुताक उखलून धरलें उखलून म्हणलें सन हॅव अ लॉंग लॉंग लूक एट दॅट मॅन ही डायड फॉर यू अँड फॉर मी पुता त्या मनशाचेर एक लांब नदर घाल तो तुज्या आनी म्हज्या खातीर मेलो ताका गुळो लगाड काडलो हॅव अ लॉंग लॉंग लूक एट दॅट मॅन ही डायड फॉर यू अँड फॉर मी ताज्या खातीर आमी पाटलाव करता आजुनी कित्याक लोक मारतीर मरता सिसिलियाचो आज उडास काडटा आमी सान लॉरेन्स आग्नेस परपेतुआ फेलिसिता पयल्या शतमानाचे कित्याक मारतीर मेले वाय ताच्या लागीं खालें आसा म्हूण हांव तुमकां आनी एक निदर्शन दिता 1920 मेक्सिकोंत पवित्र सभेचेर पर्सेक्युशन आयलें दगदवणी टोटॅलिटेरियन रेजीम म्हणटा हांव विलासी जीवन गम्मत भ्रश्टाचार डिक्टेटरशीप एका रितीन भारतांत हें दिसून येता ह्या वेळार क्रिस्तांव सगळे सांगता मेळ्ळे आनी सांगता मेळून तांचें एक ध्येय वाक्य आसलें तुमी आज घरा येतना हें म्हणून तूं आसाचें ह्या मौनपणी म्हळ्यार येवडना तांणी म्हळें विवा क्रिस्तो रे लॉंग लिव क्रायस्ट द किंग लांब जियो जेजुराय आनी तांकांच तांणी कशें नांव दिलें म्हळ्यार क्रिस्तेरोस तांचो लिडर कोण आलो एकलो जेजुईत पाद्र्या ताचें नांव पाद्रे मिग्वेल फादर मायकल आनी ह्या फादर मायकलाक एरेस्ट करता तो प्रेसिडेंट थंयचो डिक्टेटर नोव्हेंबर 23, 1927 ताका डेथ सेंटेन्स डिक्लेअर करतात फाशी आनी मेक्सिकोचो प्रेसिडेंट ताचें नांव आसा प्लुतार्को कार्लेस तो कालें करता मिडियाक आपयता केदाळा पळय ताची फाशी दिवंक प्रेस कॉन्फरन्स आनी मिडिया लागीं म्हणटा हो प्लुतार्को पळया तुमी पाद्रे मिग्वेल आतां येतलो दिमेर पडटलो आनी म्हजी चूक जाली म्हाका माफ कर म्हूण बोगसाणें मागतलो काकुळट मागतलो पाद्रे मिग्वेल आयलो दिमी घाली क्रुसिफिक्स काडून गेलें ताणें क्रुसिफिक्सा उमो घेतलो आनी गट्टू म्हणालो विवा क्रिस्तो रे थंयच ताका गुळो घालून लगाड काडलो क्रिस्त राया पसत ताणें जीव दिलो मोगाचें न्हू एक 200-250 वर्सां आदीं टिप्पू सुलतान आत्तां तुमी नांव सांगलें ह्या टिप्पू सुलतानान आमच्या मालगाड्यांक 80,000 मालगाड्यांक श्रीरंगपट्टणाक आंबून व्हेलें वाटेर वेतना गडाय पात्रात हांव त्या हातूंत येता लोटून घालें फारंगी फेटे लागीं ते नेत्तरा खेराय म्हण आसा रक्ताचो तळें म्हण रक्ताचें तळें आनी वाटेर वेतना थोड्यांची जीब कातरली थोड्यांचें नाक कातरलें थोड्यांचे कान कातरले गर्भेस्त स्त्रियांक भुरग्यां भायर काडून लगाड काडलें मोडी तांची रस्त्यार सुण्याचें खावंक जावंक उडयलें आमी 125 इयर्स जुबलेव जातना नेहरू मैदानांत हें एक्टीव आमी इनॅक्ट केल्लें हें दाखयल्लें आनी वत्तू टिप्पू सुलतान तांच्या पैकी 20,000 जण पाटी येतात आनी हांगा आज आमी भावाडटा आसा जाल्यार आमकां मार पडोना आनी मार पडचे दीस येतले तांणी मार केल्ले आमच्या मालगाड्यांनी आज आमी भावाट पासारता कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें जीव दिलो ही डायड फॉर यू अँड फॉर मी आनी त्या रायाचें एकच संविधान आसलें कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हळ्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग बरें ह्या रायाक आमी समर्पण करया भाऊ भयणीनो ह्या रायाक आमी समर्पण करया हांव आमच्या आतांची परिस्थिती सांगता झुजाची काळी मोडां झुजां म्हळ्यार ते रशियांत आनी युक्रेना मदें मात न्ही इस्रायल आनी पालेस्तिना मात न्ही रिलिजियस टेररिजम आसा आमच्या गांवांत धार्मीक युद्ध आसा आमच्या गांवांत हें व्हडलें टेररिजम कोम विभजन द्वेश अल्पसंख्याकांक अन्याय कामानांत मोला सडल्यांत भद्रतिना भ्रश्टाचार तें टॅक्स म्हण दुबळ्यांक लुटतात एक मास एक धर्म एक चुनाव म्हणटात प्रायवेट लायफ ना मॉरल पॉलिसींग कोडयाळांत या हांगासर खंय कोणी पार्कांत एक सोलो आनी चली मेळ्ळ्या धरण मारलेंत कोण खाले म्हणना पुलीस म्हणना नियम म्हणना मॉरल पॉलिसींग कोमू बीओमची इस्कॉल सुरू जाल्यात आमच्या बोवारी तुमी आयडेंटिफाय करा खंय म्हणलें हांव तुमकां उक्त्यान सांगूंक जायना म्हाका हांगा हांव न्हू हें बरें वीक भरचें पळय ल्हान भुरग्यांच्या तकलेंत ह्या ल्हान भुरग्यांच्या एकाच बांकार एका तेंपार हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव भुरगीं बसतलीं तीं फ्रेंड्स आसलीं आज अशें दुस्मान काय करून गेल्या की एकामेकाची तोंडां पळयनात गॉडसेची तत्वां आज दिसतात आमकां गांधीजी कोणें लगाड काडली तांची तत्वां आमच्या मुखार दिसतात विल यू स्टँड फॉर क्रायस्ट द किंग स्टील or you play 50-50 this is the question serious question दोन दोरी लांब जियो क्रिस्त राय पाद्रे मिग्वेलान म्हणल्या बरी म्हणटाय की
ह्या नास्तिकत्यांची येताय तुजें जाप. आज क्वायर असो दीस जाल्यार हांव एक 2 मिनटां काण घेवन आनी एक घडी सांगून हांव संपयतां. हांवें विचारलें सिरियस क्वेश्चन तुमी आतां सगळे दीस रिफ्लेक्ट करीचे. विल यू स्टँड विथ एंड स्टँड बाय जीसस द किंग ऑर यू वेवा. देर नलपा पोय जिडा पोय नलपा देरून मार पडटा म्हणटाना तेणें उडचें दोंडोणीर. आतां गायन मंडळीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. एक ल्हान नीज घडी सांगून हांव संपयतां. युकेंत रिचर्ड बर्टन म्हणलो नांवाडीक एक्टर आनी सिंगर आसलो, भारी फेमस. एक दिसा ताच्या फिरगजेन ताका सन्मान चिंत्या आमच्या फिरगजेचो नांवाडीक सिंगर म्हण चिंत्या तोट्टा फिरगजेन सन्मान म्हणल्या बरी. तो आयलो मिसाक जालें सन्मान आसलो आनी सन्मान करतना सोगटांनी म्हळें रिचर्ड एक सॉंग जाय आमकां, एक सॉंग सिंगर, व्हडलो सिंगर न्ही तूं आतां न्ही हालता रावलो म्हण चिंत्या तशें. कळ्ळें सॉंग जाय म्हण विचारलें. त्या दाळा तो ल्हान आसतना दोतोन शिकिल्लो पाद्र्या बाबळे विगार तो फाटल्यान बसलो रिटायर्ड जावन. तो एकलो रेजिडेंट जावन आसलो 80 वर्सां प्राय. तो फाटल्यान उबे रावन म्हणलो रिचर्ड हांवें तुका ल्हान आसतना शिकयल्लें साम नंबर 23 सिंगर. कळ्ळें साम नंबर 23 दोतिल्ला. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना ते सिंगर. रिचर्डान म्हळें जायत फादर एक कंडिशन, हांवें सिंगले परंत तुवें सिंगरी घे. काले म्हणटलो पाद्र्या जायत म्हणलो जायत. रिचर्डान सिंग केलें वंडरफूल मेलोडियस इतलें मधुरसाण सिंग केलें की सक्कट लोक उठलो आनी 5 मिनटां ताळयो बंद जायनात. रिचर्डान म्हळें पुरो. आतां म्हणलो पाद्र्या बाक विगाराक फादर आमी एक कंडिशन घाल्लें आतां तुवें सिंग करीजे. पाद्र्या उठलो कश्टांनी उठलो. खामच्या ताळ्यान सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना गायन करतना मौन शांत. लोकांच्या दोळ्यांतल्यान दुखां आयलीं. पाद्र्याबाच्या खंतार जालें ताळयो नात. त्या दाळा रिचर्ड बर्टन म्हणलो माय डियर फ्रेंड्स आय रीच्ड युअर इयर्स बट फादर रीच्ड युअर हार्ट. हांव तुमच्या कानाक पावलो, पाद्र्या तुमच्या काळजाक पावलो. आय नो ओन्ली द साम बट फादर नोज द शेपर्ड. म्हाका खाली किर्तन गुत्ता. पाद्र्या बाग गवळ्याची वळख आसा. तुमकां वळख आसा गवळ्याची? तुमकां वळख आसा त्या गवळ्याची जेजुराची? आनी सिंगर्स हांव तुमकां सांगता इफ यू नो द शेपर्ड युअर सिंगींग वील बी मच मच बेटर. इफ इट इज ओन्ली लिरिक्स नो. इफ यू नो द शेपर्ड रियली यू कॅन रेज द हार्ट्स अँड मायंड्स ऑफ पीपल टू गॉड. दॅट इज द ब्युटी ऑफ लिटर्जिकल सिंगींग. आनी तुमी सगळे वर्स काम करतात न्ही तुमकां कांय आमी कांय म्हणल्यार रेम्युनरेशन म्हणना कांय ना. युअर सॅक्रिफायस युअर टायम मे गॉड ब्लेस युअर जनरॉसिटी. म्हजे मागणे आस तुमकां देव बेसांव दिवं दी आनी आनीकी नवी नवी कलाकारां आमच्या फिरगेचे दिवन आमचें संगीत देवाक मेसवूं दी म्हूण आमी मागया.